नमस्कार इश्टानो, आज सकाळी फुडें मराठी न्यूजपेपराचेर एक बातमी पळयली। वाळपय तालुकान धामशे म्हणून एक गांव आहा, थंयसरलो खंय एक गरीब फॅमिली आसा। तेंची ट्रेडिशनल एक्सेस खंय न्हू चिरे वाडले 3-4 ट्रक आनी वतले आनी ट्रेडिशनल एक्सेस बंद केली। आता मजेची गोष्ट म्हटल्यार कितें, करपी कोण? तलाटी हय। ही बातमी वाचून अशें दिसून येयलें की आमचो बाब TCP मिनिस्टर आसा पळय, विश्वजीत राणे, ताका आमी कितें म्हणटा तें आनी परत परत म्हणपाची गरज ना, ब्रोकर, हो आतां गव्हर्मेंट मशिनरीज बीन वापरूंक लागलो काय कितें लोकांक हॅरेस करपाक, सो दॅट ते आपले प्रॉपर्टी सोडून पळोवन वचपाचे आनी मागीर ती प्रॉपर्टीचेर कब्जा बीन करतले, अशें कितें चल्लां काय असो संशय येयलो। कित्याक हे रियल इस्टेटांतले मनीस, हांकां तसले धंदे सुचतले। तितूनूच हांवेंय मातशी मागीर चवकशी केली, कित्याक थंय वाळपयन आमचे आसा इश्ट, थोडे इश्ट मंडळी आहा। तितूंतल्यान अशें समजून येयलें की खंय त्या गरीब फॅमिलीन खंय आपल्या MLA फाटल्या म्हयन्यान पत्र बरयल्लें खंय की आमच्या वांगडा अशें अशें घडलां, आमचो ट्रेडिशनल एक्सेस ब्लॉक केला, तोय बीन तलाट्यान ब्लॉक केला चिरे हाडून वतून। आमकां घरान भायर भितर सरपाक मेळना, तेंची गोरवां आसा खंय, थंय तांकां खंय चोरूंक व्हरपाक मेळना, तेंची सामकी धानल जाल्लेली आहा। आनी हें पत्र बरोवन फाटल्यान वाळपयची जनता म्हटल्यार आपली फॅमिली म्हणपी जेन्ना MLA आसता, ताका फाटल्या म्हयन्यान पत्र बरोवनूय आजुनूय कांयच एक्शन जावंक ना। चिरे आसा तशे आहा, कालच्या बातमेर पळयलां आमी, चवकशी काडली, आसा तशे आहा खंय, आनी तेजेर सोल्युशन मेळना। हेजो अर्थ असोय जाता की हो पात्रांव इनवॉल्ड आहा दिसता भितर, आनी रियल इस्टेटांतलो आसल्या कारणान तांकां फ्रस्ट्रेट करता आसतलो, सो दॅट तो आपले प्रॉपर्टी सोडून पळोवन वचो न्ही, आनी हो मागीर थंय वचोन कब्जा करतलो। गिरायक रेडी आहा दिसता हेजे कडेन, दिल्लीची पार्टी बीन, अशें कितें भानगड चल्लां अशें दिसता। सर एक कॉशन तांकां सुचोवणी कळोवणी कशी मातशें बेगिना हेजेर एक्शन घेतल्या बरी, कित्याक गव्हर्मेंट मशिनरी यूज जाता। तलाट्यान चिरे घातला, मामलेदारा कडेन कंप्लेन केली, पुलिसां कडेन कंप्लेन केली, स्वता MLA कंप्लेन घातली, एक्शन जायना। मे बी आमकां एक फावट मारची पडटलीशी दिसता, जर एक्शन जायना जाल्यार थोडो टायम घेवन पळोवया, कित्याक गोंयान असले खूब धंदे चल्लेले आसा आनी हेज्या फुडें अशें चलपाक जायना, म्हणून आमी फुडाकार घेतलेलो आसा। लोकांक मागता जर उलो मारलो जाल्यार सपोर्ट करचो। आयज तांकां मदत करता, तांकां गरज आसा, फाल्यां आमचेर असो प्रसंग येतलो तेन्ना आमकांय कोण पावोंक जाय, म्हणून आमी सगळे जाण आतां एकठांय रावन कामां केल्लेली बरी। विचार करा। देव बरें करूं।